The Directorate of Agriculture and the Zonal Agriculture Office Ponda have assured farmers of full support amid delayed monsoon conditions affecting agricultural activities. Zonal Agriculture Officer Omkar Desai said farmers can benefit from various government schemes and that efforts are underway to ensure timely subsidy disbursement and simplify applications through the M-Krishi portal. आता तुम्ही जाणा की हे वादळ आसात एल आसात कित्याक लागून तरी आमचो जो मॉन्सून जो आसा ऑलरेडी भारतांत पावलो मातसो लेट जाल्लो आसा पूण ह्या लागून आमचे डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर आसात एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आमचे गोंयचे प्लस फोंडा लागून झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस फोंडा हे शेतकऱ्याक लागून जे तरेन तेंको दिवपाक शकता तो सगळे प्रयत्न आमचे चालू आसात. मेन म्हणजे सांगपाचें ते तुमी म्हटलें ते मळेकार जे आसा स्पेशली आमी कुर्टी वाठारांचे जर आसात मळेकार आसात तेंचे कडेन बाकीचे सुद्दां जे कोण आसात हे आमी ऑलरेडी आमच्यो वचोन तांकां मेळप आनी तांकां ज्यो तरेन मदत दिवपाक जाता त्यो करप चालू आसा. स्पेशली आमी आतां चड फोकस करता ते अशा गोश्टीचेर की कम्युनिटी एक ग्रूप एकठांय जावन जर शेती करता किंवा हे जे मळे आसा ताचो लाभ जाता ताका लागून जर तांची जमीन नांवार आसत जाल्यार ते प्रमाण आमी तांकां वेगवेगळे ज्यो स्किमी आसा जेतून आसपाव जाता फेन्सिंग करपाचें किंवा आतां जर उदकाची सोय करपाचे लागून बांय मारपाची आसत किंवा पंप घालपाचो आसत किंवा उदक जर सांठोवन दवरपा लागून स्टोरेज टँक आसा ह्यो सगळ्यो ज्यो स्किमी आसा त्यो आमी तांकां अवेलेबल करून दिवपाक शकता आनी तातूंतल्यान तांकां जो ह्या पावस मातसो डिले जाल्या कारणान जे प्रॉब्लेम जाता ताचो खंय तरी सुटावो जावपाक मदत जावंक शकता. कुट्टी मळेकारांची एक मागणी आसा की तांकां जी सबसिडी मेळटा ती खंय तरी लेट मेळटा जी साऱ्या खातीर ती बेगीन मेळची म्हणून तेंच्यांनी मागणी केल्ली आसा सीएमा कडेन सुद्दां. तुमी हेजे कडेन कशें पळयता? ना सबसिडी बद्दल जर सांगलें जाल्यार आमचे कडल्यान एट झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस लेवल आमी बेगिनात बेगीन जितलो जाता तितलो सबसिडीचो जो पार्ट आसा तो करपाक म्हणजे तांचे कडेन एप्लिकेशन्स घेवप आसत किंवा ती सबसिडी पेमेंट करप आसत हाचे सगळें आमी बेगिनात बेगीन करता. ताचे बरोबरच आतां आमचे नवीन सॉफ्टवेअर सुद्दां येवपाचें आसा जातूंतल्यान हो जो प्रोसेस आसा तो कारण आमचे जे सॉफ्टवेअर जे आशिल्लें तें 2014 सुरू जाल्लें पयलीं आतां ताचे उपरांत हें नवीन प्रोसेसिंग फास्ट जावपा लागूनय आमचे कडेन नवीन आतां एम कृषी म्हणून सॉफ्टवेअर जावपाचें आसा सो तातूंतल्यान शेतकऱ्यांची जी सबसिडी आसा ती बेगिनात बेगीन तांच्या अकाउंटान पावतली अशें आमकां दिसता. हय ज्यांची जमीन नांवार आसा पळय आमी ताका कृषी कार्ड इश्यू करपाक शकता. आतां ज्यांची जमीन नांवार ना पूण ते जर खंयची जमीन करता जाल्यार त्या भाटकाराची एनओसी आसत किंवा एक एग्रीमेंट एक 10 वर्साचो एग्रीमेंट जर ते तांच्या वांगडा करीत जाल्यार तांकां बाकीच्यो सगळ्यो ज्यो सुविधा आसा म्हणजे लीज एग्रीमेंटार आमी जावं म्हणटा ताचे प्रमाणे बाकीच्यो सगळ्यो सुविधा तांकां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडल्यान मेळपाक शकता. जातून फेन्सिंग आसत किंवा मशिनरी घेवपाची आसत पंप घेवपाचो आसत सगळ्यो ज्यो स्किमी आसा त्यो मेळपाक शकता. गेल्या वर्षी पीक नश्ट कितें सपोर्ट प्रायस कितें दिल्ले पळय कोण बी तशी कितें हांगा? हय गेल्या वर्सा जे आमचे कृषी कार्ड होल्डर आशिल्ले तांकां सादारण 360 सुमार कृषी कार्ड होल्डर फोंडेचे आशिल्ले आनी सादारण 43,33,000 ऑलमोस्ट आमचो नुकसाणी जी आसा नुकसान भरपाई तांकां पाविल्ली आसा. तशेंच नॉन कृषी कार्ड होल्डरय आशिल्ले 179 सुमार तांकांय सादारण 4.5 लाख सुमार सबसिडी पाविल्ली आसा. आता आमी आनी एक गजाल म्हणटा की हे जर पीक काडटा तांकां गवर हाडपाक भरपूर त्रास जाल्लो आसा आनी तेज्या लागूनय हे सर्वर जाता म्हणजे कितें करपाचें म्हणून हेज्या लागून तुमचे कडेन कितें आसा हाचेर एक्चुअली एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाची एक स्कीम जावन आसा जातून आमी म्हणटा सोलर पावर बॅटरी फेन्सिंग. हातूंतल्यान कितें जाता तर ही जी फेन्सिंग आसा ती सुर्याचे उश्णतेर बॅटरी चार्ज जावन ताचो जो करंट आसा तो ते लायनींग आसता तो करंट नॉर्मल मनशाक लिथल आसना म्हणजे तातूंत अपाय कितें मनशाक जावंक शकना फक्त एक बारीकसो करंट लागता. इवन त्या जनावरांक सुद्दां मरपाचें किंवा हें जावपाचें असो कितें आसना फक्त ताका एक मनान सायकोलॉजिकल एक भंय तयार जाता जातूंतल्यान तो फुडाराक ते जी एग्रीकल्चर हें आसा जागा आसा ते भितर घुसपाक पळयना
अशे तरेचें फेन्सिंग जावं जाता, सोलार पावर फेन्सिंग. हांव मागता सगळ्या शेतकऱ्यांकडे ज्यांची जमीन नामार आसा आनी ज्यांनी कृषी कार्ड केल्लें आसा तांणी हे स्किमीचो फायदो घेवन जाता तितलो प्रयत्न आमी करुया की ही रानटी जनावरां पासून आमचे जे एग्रीकल्चर प्रोड्यूस जे आसा ते वाटोवपाचे. तुमचें नांव कितें म्हणलें सर? म्हजें नांव ओंकार देसाय, हांव झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर फोंडा. सारे सर तुमी प्रोवायड करता तांकां जर तेंच्यांनी साऱ्या खातीर मागणी केली जाल्यार? ना, साऱ्याचे लागून आमची एक स्कीम आसा. आमच्यो चडश्यो स्किमी जितल्यो आसा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्यो तातूंत कृषी कार्ड होल्डर जे आसा त्यांनी खंयची जी गोष्ट आसा म्हणजे जर मशिनरी किंवा आनी खंयचे गोष्टी आसात जाल्यार ताचे अप्रुवल घेवपाक जाय. पूण सारें आसत किंवा बियाणे आसत खंयचे किंवा नांगरपाची गोष्ट आसत जाल्यार त्यांनी साऱ्या लागून पयलीं जे आमचे डिलर्स आसा जे म्हणजे बागायतदार आसात किंवा आनी खंयचे डीलर जे फर्टिलायझर्स प्रोवायड करता तांचे कडल्यान तांणी सारें घेवन तें बील जे आसा जे आमचे स्पेशली SC ST बांधव जे आसा शेतकार आसा तांकां ही स्कीम आसा जातूंतल्यान तांकां हे बिलाचो जो आसा 75% सबसिडी मॅक्झिमम एरिये प्रमाणे तांकां 75% सबसिडी मेळपाक शकता.